मकाशी आज दिसता पूण सगले हेजे प्रमाणे ये आमचे जे प्रॉब्लेम आसा मायनिंगाचे ते चडशे जावन जातले कित्याक सद्याक जे मिडिया आनी हेजे प्रमाणे जे कितें हे येता ते प्रमाणे सेंटराक प्रती चडसो चान्स आसा सरकार प्रती येवपाचे आनी जर आमगे काम जर कितें जावपाचे आसा तर तेंचे मार्फत करपाचे जावपाचे ते आनी ते चडशे जातले अशें म्हाका दिसता. कुडचड्यार मतदारसंघान वेगळे वेगळे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 30-30 कॉम्प्रोमेटरी मिटींग घेता. सकाळी 9 जाले रातचे 9-9:30 पसून आसा आनी बरी उपस्थिती दाखयलेली आहा लोकांक. म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आसा आनी नरेंद्र बाब सावयकराक आमी कुडचड्यार भरपूर व्हडली लीड दितले अशें आस्वासन जावन दिता. आयज दिसभरा भितर कुडचडे वाठारा भितर जे सगळ्या लोकांक खरेदी मेळपाचें काम जें आसा तें चालू आसा. प्रत्येक पंचायत वायज प्रत्येक कांय गडांनी वार्ड वायज अशा पद्दतीन आमी मिटींगो घेतात लोकांक मेळटात. आमी ह्या इलेक्शनाचें म्हत्व कितें आसा आनी कित्याक परत एक फावट नरेंद्र मोदीचो सरकार आयज सेंटरा भितर येवप गरजेचें आसा. ह्या सरकाराचो गोंयाक कसो बेनिफीट जाल्लो आसा आनी तो फायदो लोकां पर्यंत कसो पावल्लो आसा हें आमी सगळ्यांक सांगतात.